वेल्यान तो गेट जर तर ते आयकला आयकता ते भाशेन गेट बंद करूं सोदता ते पीडब्ल्यूडी आनी बायपासांतल्यान लोकांक वचप. पूण बायपास सारकें डेव्हलपमेंट तो केला तो सारको रॉंग. कितकून नो टॅक्निकल नॉलेज, कांय नॉलेज ना. आनी पावस देखून पडना, पूण अजून ती उदक इतलें भोंवता विदावट टॅक्निकल नॉलेज. बेश्टें कितें बांदून पब्लीक फंड्स हितून वेस्ट करप रॉंग. हेजेर गव्हर्मेंटान सरकारान हांव आमगे बाणाले एमएलए को मागवता, सरकारान असेंब्ली चलता, तूं एक इन्क्वायरी माग ही कितकोन बांदिल्या ती, कित्याक बांदिल तेमी सारकी रॉंग बांदिल्या आनी लोकांक इतले त्रास. हे तर गेट बंद केले मागीर लोक खंय सोन वयतलो? ही आमगे इगोर्ज दोनूय सायडी सुराल दोनूय सायडी पडटे. कितकोन येतलो लोक? मिस्सा कितकोन येतलो? इस्कुला कितकोन वयतले? कामां कितकोन वयतले? हे सगळे त्रास जाताय म्हूण पंचायतीन एक मिटींग आपयल्ली. हिंगा लोकांक सगलो लोक येयला, तुमी चोयला. आनी म्हाका मागीर म्हाका कोटरी हांव आपशी येवपा पडटा न्हू. आमचे बारा आमचे आमगे लोकां बादे रावपा पडटा म्हाका. हांव रावतलोच. मुगे एक 100% कमिटमेंट सुराली लोकां पासत की हांव तुमचे बारा आसतलो. कितें डिसिजन पंचायतीन लोकांक घेयला त्या डिसिजना बारा हांव आसतलो. डेप्युटी कलेक्टर आनी कोंकण रेल्वे आनी ट्रॅफिक सेल आनी तेमी चोयला थिंगा वॉटर लॉगिंग जाता तें आनी तें सोल्युशन कोताय. आनी आयको पोतून मेळटा खंय तें सगळें कितें आहा तें. आनी LC 45 level crossing open दवरतलें तें कांय कलेक्टरान इन्शुरन्स दिला पूण ओपन दवरता टील तेंगे सोल्युशन जालें बाबा ट्रॅफिक स्मुथली.